म्हजे नांव कांता. हांव हांगासर देवाड्यार रावतां, पूण फुलां 30 वर्सां जालीं हांव हांगासर फुलांचो धंदो करता. हय, करतले. वोट हें करुंकूच जाय न्ही आमकां, तें फुकट घालपाचें ना न्ही, तें आमी वोटींग हें करतलीच. बायलां कँडिडेट आसल्यार आमकां बरें, आमकां मातशें आमच्या मनाचें फ्री उलोवन सांगपाक मेळटा न्ही, बायलां आसलीं म्हणटकीर. हय हय, मेळटा मेळटा, हॅल्प करता. येता.